Traditional fish vendors from Vasco met chairperson Girish Borkar over the issue of wholesale fish operators openly conducting business within 500 meters of the Vasco fish market, causing severe hardship to traditional vendors in selling their fish. The vendors warned that they will launch a protest if the wholesale fish operators are not shifted immediately. Chairperson Girish Borkar assured the delegation that stringent action will be taken. He stated that an alternate space had already been allotted at the Bana fishing market, but the wholesale operators are still adamant about not shifting. He further assured that all concerned authorities, including the Water Supply Department, RTO, Police, and SDM, will work together to remove the operators and restore order in the market area. 25 दीस पयलीं ती येयल्ली हांगा आनी तेंचो एकूच प्रॉब्लम आहा तो बाबा त्या खाऱ्यावाड्याचेर रस्त्याचेर जे नुस्तें घेवन भोंवता बसता ते बसपाचें ना म्हणून तेंचो पयलींसून प्रयत्न आसलो जाले 20-25 वर्सां कित्याक तेन्ना जेन्ना ते भायर सरताना तेंच्यांनी सांगलें बाबा आमी भितर येवपाक रेडी आहा जेन्ना ती भायर तेंकां भायर काडीत जाल्यार आनी आमी तेंकां प्रॉमिस केलें तेंकां आमी काडटले म्हणून पूण खंय तरी इतले प्रयत्न केले ते जावंकूच ना पुलीस लायलो सगळें लायलें कांयच जावंक ना इवन ते म्हणटा पुलिसूय सारकी कामां करना म्हणून तेंच्या फुड्यानूच ते विकता आनी ते फोनाचेर आसता म्हणून आतां हांवें PIक फोन मारलेलो बाबा ती सगळी हांगा येयल्लेली आहा ती तर 2-3 दिसां भितर ते काडना तूं जाल्यार ती खंय तरी रस्त्यार बसतली म्हणून म्हाका आतां तिणें सांगलां तूं डेप्युटी कलेक्टर लेटर कर म्हणून आतां हांवें COक फोन मारून ताका सांगलां एक लेटर कर डेप्युटी कलेक्टर कडेन आनी फाल्यांच्यान आमी थंयसर पुलीस पोस्ट बीन लावन सगळे आमचे मनीस लावन थंयसर कितें आसा तें तेंचे कितें शेड कितें मारलें कितें गाडयो दवरल्या हांवें गेल्या काय मिटिंगूय घेतलेली आनी मिटिंगेक हांवें सगळ्यांक आपयलेलें आमच्या RTOकूय आपयलेलें आनी ट्रॅफिकाकूय आपयलेलें कित्याक तेंचोय रोल आसा थंय कित्याक थंयसर ते गाडी लायता आनी गाडी लावन ते थंय विकता म्हणल्यार कशें आहा आमचे मनीस येयलेकूच ते रोखडे टाक करून गाडयेन घालता ते कित्याक ती आयसाची गाडी आसता आनी आमी गेलेकूच परत ते काडटा आनी परत विकता म्हणून हांवें तेंकां सांगलें बाबा आमी सगळे मेळोन जर करीत जाल्यार ते काम जातलें म्हणून खंय तरी आजून तें जावंक ना इवन आमी तेंकां थंयसर अल्टरनेट जागो दाखयलो बायणाक त्या बायणाचेर आमी तुमी थंय बसा म्हणून पूण ते आतां कितलेच 10-15 दीस मायज जाले दिसता तेंकां सांगून पासून पूण ते खंय तरी आयकोंक ना म्हणून आमी डिसिजन घेतला फाल्यां भितर कितेंय करून पुलीस पोस्ट लावन सगळे जाण आमचे सगळे ट्रॅफीक RTOक तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता फाल्यां त्या एरियान तुमी भोंवन ते कितें आसा ते थंयसर निकाल लावचो म्हणून इवन खंय ते कितें आसा उदकाचें कनेक्शन आसता हांव मागता PWD कडेन थंय ते रस्ते कनेक्शनाचे डिस्कनेक्ट करपाचें म्हणून हेचेर खंय तरी एक्शन बेगीनच्या बेगीन घेवची कित्याक तांकां त्रास जावपाक जायना आनी आमचो खंय तरी फीश मार्केट तो बरो चलपाक जाय तितून तांकांय त्रास जावपाक जायना लोकांकूय त्रास जावपाक जायना आमी कितलेय फावटी येयली गेली सांगून वयता तेका आमच्या बाजरान सारकें ना आमच्या बाजरान बांदलो व्हरप म्हणल्यार सगळे उदक येता पांये कडेन लोकांचे पांये सारके किचकीच जाले हायले पांये जीव हें जाता पांय ते उदक वयर तेजे पांये काबार जाले तरी पूण बाजरान चोवपा जायना वास पडला येवन तुमी चोवपा जाय तर तरी पूण येवन चोयलो येवन चोवन वयता आनी तेणें थिंगा आमकां ते हेका होलसेल लोकांक काट म्हूण सांगलोलें 30 तारीख दिलोली आयज पासून जावं ना आमी लेटर मारले सगळे केले जावं ना अजून पासून जावं ना 30 तारीख दिलोली आज 11 तारीख जाली तरी पूण जावं ना म्हणून आमी आयज परतून येयले तेजे बगले केन्ना जातो काय म्हूण तेंय जायना हेंय जायना कितें करपाचें 4 मिनटां थिंगा बाजरा चोवपा जायना तुमी येवन चोयाय बाजरा कितें जालें तें गिरायक येता ना वयल्यान हें उदक कुसलो उदक वयर येता. Like, subscribe and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी म्हजो हात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे AC स्मार्ट गेट गुरुजी बाबूलोय हात पळय आनी पॉवर फ्रॉम गुरुजी गाडी जाली AC जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स